देवाचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक अशें सांगलें, कोण एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुग्दोम आसलो. हो ताचे ग्रेस्तकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सोरशी वचून हाचेर फिर्याद दिली. हाका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकतां तें कितें? तुज्या कारबाराचो हिशोब दी, तर हे फुडें तुका म्हजो मुग्दोम जावंक मेळचें ना. तेन्ना मुग्दोमपणान आपणाच भितर म्हणलें, म्हजो दोनी म्हजे कडचें मुग्दोमपण काण घेता म्हणटोच हांवें आतां कितें करचें? कोणूंक म्हाका सोकोत ना, भीक मागूंक म्हाका लज दिसता. बरें, म्हाका मुग्दोमपणा वेलो निकलायल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दोनयाच्या एका रिणकाऱ्याक आपोवन ताणें पयले लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयांक तूं कितले देवो आसाय? ताणें जाप दिली, 100 मापां तेल. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे, वेगी बस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितलो देवो आसाय? ताणें परतिपाल केलो, 100 मापां गंव. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे आनी 80 बरय. आनी तोजवितेन आपलें काम केलें म्हूण त्या नाडबुदीच्या मुग्दोमाक वाखाणलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारके लागीं चलता घोळटाना उजवाडाच्या मनशा परस अदीक तोजवितीची. तर हांव तुमकां सांगता, वास्कोलपणान जोडलोले ग्रेस्तकायेन तुमकां इश्ट इश्टिणी जोडून घेयात. अशें तुमकां ती अंतरून वचत तेन्ना ते तुमकां सासणाच्या बिराडांनी स्वागत करून घेतले. जो सुपुल्ल्या वस्तूंनी खात्रेचो तो व्हडल्याय वस्तूंनी खात्रेचो, आनी जो सुपुल्ल्या वस्तूंनी खोटो तो व्हडल्याय वस्तूंनी खोटो. म्हणटोच जर वास्कोलपणान जोडलोले ग्रेस्तकायेन तुमच्यान खात्रेची जावंक जालें ना, तर असोल खरी ग्रेस्तकाय तुमकां कोण पातयेतलो? आनी जे तुमचे न्हय तातूंत जर तुमकां पातयोवंक नजो जालें, तर तुमच्या खाशाचें तें तुमकां कोण दितलो? खंयच्याय चाकरान दोनयाच्या बरोबर चाकरी करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. वो एकल्याची पांग धरून रावतलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्तकायेची चाकरी करूंक जायना. देवाचें उतर हें.